Alla, otro. Todo. Esse. सगळ्यात दोन केलं सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी आयज जेन्ना आमी हे माडयेचेर आशिर्वाद घालता आनी आयज जावन आमची तयारी सुरू करता आमचे सायबीन मायच्या जल्माचे परबेक तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. किरीत भाशेन आमच्या मनान दवरुया हे माडयेचेर आशिर्वाद घालता तेन्ना हे आख्खे 10 दीस आमकां खेरीत उगडास की सायबीन माय जी सदां आमचे बरोबर आहा ती खेरीतपणी ह्या दिसांनी आमचे बरोबर आनी आमचे मदें आसा. तर आदले भाशेन जेन्ना राजा खंयच्याय गांवांत वेतालो तेन्ना आपले बोनेर वा आपली माडी उबारतालो, लोक ते पळयतालो आनी तो थंयसर आसा देखून जावं आपणाच्यो गरजो वा आपणाची दूख कितें आहा ती राजाक सांगपाक येताले. जाल्यार ह्या दिसांनी जरी तर खेरीत भाशेन हे बोनेर वयर चडटा आनी सायबीन मायचे आसणे आमकां आनिकूय उगडास करता, जाल्यार सगळे आमचे दुखी आमचे कोश्ट आमच्यो गरजो घेवन आमी ह्या नोवेनांनी वांटो घेतले. तर बरे भाशेन तातूंत वांटो घेवंक आमकां सगळ्यांक कृपा मागुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. संतोषाच्या उल्हासांनी समारंभया सगळी आमी जल्मा दीस आनंदाचो निती आंकवार देवा मातयेचो जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रमाणिकपणाच्या सूर्याक मारीन उदेसो केलो. तुझ्या भाव भयणीनो आतांच आमी आयकला ते भाशेन कित्याक आमी ह्या बोनेराचेर हे माडयेचेर आशिर्वाद घालता उगडास करपाक आमकां सायबीन मायचे आसणे करीत भाशेन आमचे मदें आसा. तर इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमची सगळी मागणी वा आमचे दुखी आमचे कोश्ट त्रास मनान हाडुया.
सर्गीच्या बापा, आम्ही तुझी पोरजा तुझे मुखार हाजीर जाता आणि तुवें विचून काडलेली नित्यांक वारमरेक आमकां सोडवंडार दिवंक तिच्या पांयाशी येवन आमी आमकांच तुका भेटयता. तर हे माडयेचेर तुजो आशीर्वाद घाल म्हूण आमी मागता आसतना आमची जण एकल्याची काळजा मनांतली सगळी मागणी तुजे मुखार आमी उबारूंक सोदता. हे माडयेचेर तुजो आशीर्वाद घाल आणि आमकां तुझ्या मोगान आणि आपुरबायेन भर. सर्गीच्या बापा, आमच्या सोडवंडाराक मनशा स्वयं दिवचे खातीर अगणीत जाणवायेन आणि मोगान भाग्योंत आंकवार मारेक तुवें जल्मा हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोषान आमी समरमता. तुवें विचून काडलेली जेजूचे आणि आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आणि तिचो मोग करूंक आणि तिची देख आणि मोजत घेऊन भावार्थान बरवाशान आणि मोगान वाडत वचूंक तुझी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्या वरवीं जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आता पवित्र मिसाची भेट भेटूंक आमी उत्साह करून भितर इगोर्जेन सोदतले. सुरवातीचे गीत गाऊन आमी इगोर्जेन भितर सरूया.
आयची मिसाची भेट आमी भेटयता देवाक दिनवासून जॉनी आनी किंबर्ली कुलासो हांचे इंतेसावान तांच्या जल्माच्या दिसाक देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयची मिसाची मांडावळ केरीत भाशेन करतात आमचे इगोर्जीन वावर करपी तांच्या वावराचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनी तांच्या वावरा वरवीं आमचे फिरगोजेक सगळें बरेंपण फावो जावंक आमी मागता आसतना तांचेर आनी तांच्या गोराब्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. तशेंच आमच्या मागण्यांत आयज दवरुया सिस्टर मिजिया मिनेझीस तिचे पासत आमी जायते मागणी केलां आजून पासून तिका आमच्या मागण्यांची गरज आसा जाल्यार तिच्या जल्माच्या दिसाक केरीत भाशेन आमी देवाक दिनवासुया आनी तिचेर देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. भावां भयणींनो, आयज सान बागेवंत आंकवार मोरेच्या जल्माची परबेची तयारी आमी सुरू करता. देवा बापान आंकवार मोरेक आमचे सोडवणे खातीर मूळ पातकांतली निवाळ्ळी आनी तिका जल्मा मेरेन कुरपेन बोल्ली सांबाळ्ळी. बापाक मारये पासत दिनवासुया. आंकवार मारिया देवाची आज्ञा पाळटा, देवाची कुशी मानून घेता आनी देवाक दिल्लें उतर पाळून मनशाक सोडवणदार दिता आनी नवें जिवीत फावो करता. ती जेजूची माय आपल्या एकल्याच पुताचो त्याग करता माय म्हूण सिद्ध करता. आमची माय मारिया आसऱ्या काल रावन तिचे भोगती आमच्या काळजांनी वाडोवन तिचे भाशेन खालती काकुत्सार आनी त्यागी जावंक ह्या नव्या दिसांनी भावार्थान बापाची कृपा मागुया. आयज पवित्र सभा स्नान दातार बागेवन जिवांच्या कश्ट मरणाची परब मनयता. खेरीत भाशेन स्वता पासत उबी रावूंक आनी स्वता पासत आमी आमचो जीव पासून दिवंक तयार आसूंक आमकां जण एकल्याक ही कृपा मागुया. आनी जायते पावटी आमकां मेळ्ळले सोयेक घोडी आमी विबाडल्यात, जायते पावटी आमी भिवून फाटीं रावल्या, जायते पावटी सोत आमी उरफाटें उलयल्या. असलें सगळें आमच्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सुरपदविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणी म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान म्हजो अपराध म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणी म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपदविदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजे कुशे प्रमाणे स्नान दातार बागेवन जिवांव जल्मान तशें मरणान तुज्या पुता फुडें येवन गेलो. जशें स्वताक आनी नितीक गोवाय दिवचे पासत ताणें आपलो जीव दिलो, तशें आमी तुजे शिकवणे खातीर झुजूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या धिरान आमकां भर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. जेरेमियास प्रवलाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर म्हाका हे पोरी उलयलो, तर आतां तुजें काम करूंक आयतो जा. उठ आनी तुका हांवें फरमायलां तें सगळें तांकां कोडीत कर. ताचे उजेर कांपू नाका, ना जाल्यार हांव तुका तांचे मुखार कांपोसो कोत्तलो.
हांव तुका आयज एक गोठ शार, एक लोखंडी कांबो, एक याज्ञिकी आनी गांवच्या लोकांक तुवें फुडो करूंक जाय. तीं सगळीं तुजेर आड झुजतलीं, पूण केन्ना तुजेर जैत वचचीं नात. कारण तुका निवारूंक तुजे सांगाताक हांव आसां. उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर. आमचो जबाब. म्हजे ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण पुरगुट्टेलें. परतून म्हणया. म्हजे ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण पुरगुट्टेलें. तुका शेरो ना येता सर्वेस्परा, म्हाका कधीच फसूंक दिवं नाका. तूं प्रोनीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार. म्हाका चीत दिवन आयक, म्हजें तारण कर. जबाब. म्हजें ओंठ सर्वेस्पराक बरेंपण पुरगुट्टेलें. सर्वेस्परा म्हजें कळप जा. म्हजो म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जाव. म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें कळप, म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या नुस्त्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब. म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण पुरगुट्टेलें. इते दुनिया तूं एकलोच म्हजो बरवांसो. म्हजे तोन्ने पिरायेंत तान तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मांक तान तुजेरूच पातयेवन आयलां. आवयच्या कुसव्यांसून तूं म्हाका राखताय. जबाब. म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण पुरगुट्टेलें. म्हजें ओंठ तुजें प्रोनीकपण पुरगुट्टेलें. दीसभर तुवें केल्ली सरवण गाजयतलो. देवा म्हज्या तोन्ने पिरायेंत तान तूं म्हाका शिकयत आयलाय. अजून पर्यंत तुजे वचोरयांचें हांव आवरण करीत आसां. जबाब. म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण पुरगुट्टेलें. उद्गार. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. निती खातीर जी कोण सोंसतात तीं कोरेंच बागी. सर्गीचें राज कोरेंच तांचें. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvespor तुमचे सवें आसूं. मार्क पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हेरोदियस नांवाचे आपल्या भावा फिलिपाचे बायलेक आपली बायल केल्ली. त्याच हेरोदीन मनीस धाडून जुवावांक धरलो आनी खोडे सांकळ्यो बांदून बणकुणीन घाल्लो. कारण जुवांव हेरोदीक म्हणटालो, तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरल्याय तें सारकें न्हय. पूण हेरोदियसीच्या काळजान ताचो राग शिजतालो आनी ताका जिवेशी मारूंक ती सोदताली. पूण तिका तशें करूंक मेळो नासलें. तो सात्वीक आनी धर्मवंत मनीस म्हूण जाणो जावन हेरोद जुवावांक भियेतालो आनी ताका राखतालो. तो सांगता तें आयकून पाटी फुडें सरतालो आनी तरी खुशे मनान ताका कान दितालो. बरी एक संद सांपडली. हेरोदीन आपल्या जल्माच्या दिसा आपल्या कुंवरांक, सभावाद्यांक आनी गालिलियाच्या व्हडा व्हडा मनशांक जेवण केलें. आनी तेच हेरोदियेसीची धूव येवन नाचली आनी हेरोदीक आनी ताच्या सांगाती जेवतल्यांक मानली. तेन्ना ताणें चेडवाक म्हणलें, तुका जाय तें म्हजे कडेन माग आनी हांव तुका दितलों. आनी ताका असो सोपूत दिलो, मागशी तितलेंय दितलो.
म्हजे राजवटकीचें अर्द जाल्यार लेगून ताणें भायर वचून आवय कडेन विचारलें, कितें मागूं? तिणें जबाब दिलो, स्नान दातार जुआवाचें शींस माग. वेगीं वेगीं भितर येवन ताणें अशें मागलें, स्नान दातार जुआवाचें शींस एका ताटार घालून तुवें आतांच दिल्लें म्हाका जाय. आनी राजा दुखाबरीत जालो. पूण सोपुताक लागून आनी पावण्याचे भिडेक पडून चेडवाक दिल्लें उतर मोडूंक ताका खुशी ना जाली. देखून राजान एका चौकीदाराक धाडलो आनी जुआवाचें शींस एका ताटार हाडूंक लायलें. ताणें वचून भोणकोणीन ताची गोमटी कातरली आनी शींस ताटार घालून हाडलें आनी चेडवाक दिलें आनी ताणें तें आपले आवयक दिलें. हें आयकून ताचें शीस आयलें आनी ताची कूड व्हरून तांणी ती एके समाधीन निकिपिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान्ये जुआंव बावतिस्ताच्या कोश्टा मरणाची आयज आमी खबर करता. भाव भयणीनो, जुआंव बावतिस्ताच्या जल्माचोय दीस आमी मनयता आनी मरणाचोय दीस मनयता. उरलेले 7 जे आसात तांचो फकत आमी मरणाचो दीस आसा तो त्या भाग्यवंताचो दीस म्हूण मनयता. जाल्यार भाग्यवंत जुआंव बावतिस्ताक हें येदें व्हडलें भाग कित्याक? आमी जेजूचेय जल्माचो दीस आनी कोश्टा मरणाचो दीस मनयता. सायबीण मांयचे आमी जल्माचो दीस मनयता आनी स्वर्गावरणाचोय दीस मनयता. जाल्यार जुआंव बावतिस्त खेरीत भाशेन वेंचून काडला. कित्याक? जेजूची वाट तयार करूंक तो आयिल्लो. जेजू मुखार तो वेता. जेजू जल्मचे आदीं जेजू आपल्या आवयच्या कुसव्यान संभवचे आदीं जुआंव बावतिस्त आपल्या आवयच्या कुसव्यान संभवलो. जेजू जल्मचे आदीं तो जल्मलो. तेच भाशेन कोश्टा मरणांतूय जुआंव बावतिस्त जेजूचे आदीं वेता ताची वाट तयार करूंक. आनी ही वाट तयार करता आसतना खेरीत भाशेन जुआंव बावतिस्त नीत आनी सोत हे निती पासत आनी सोता पासत आपलो ताळो उबारता. पोरजेचें जें वायट जिवीत आसा, जे खड्डे पडलेले आसात, जी फालकी पडलेलीं आसात, ती सगळीं भरून काडपाक आनी हे प्रमाणे जेजूची वाट, सोडवंडराची वाट तयार करपाक तो नारो गाजयता. हो नारो गाजोवचे आदीं ताणें आपली तयारी केल्या. ताचें जिवीत सादें जालें. सादेपणान तो जियेलो, प्राचीत करून जियेलो आपूण. आनी हेंच प्राचीत करपाक ताणें लोकांकूय उलो मारलो. मन बदलात, सर्गीचें राज लागीं पावलां. आनी हें सगळें लोकांक शिकयता आसतना आनी शिकयल्या उपरांतूय एक व्हड मोटें वायट ताच्या दोळ्या मुखार, आनी तें म्हणल्यार राजाचें वायट. जुदेवांचे चाली प्रमाणे आनीक कोणाची बायल तुजी बायल करपाक जायना. 10 मानामेंत आमकां सांगतात. 10वो मानामेंत करीत भाशेन ही आज्ञा घालता. जाल्यार राजा जो आसा तोच पयलीं हो कायदो मोडटा हें जुआंव बावतिस्तान पळयलें. हेरोद जेन्ना राजा आसलो तो जुदेवांचो राजा कसो न्हय, पूण रोमकारांच्या नांवान तो राज चलयतालो. भाव भयणीनो, ही राजवटकी चलयता आसतना ही नीत सांबाळप आनी बरें नितळ निर्मळ जिवीत जिवप एकदम गरजेचें हें मानप. जाल्यार हेरोद आपल्या जिवितान आपल्या भावाचे बायलेक आपली बायल करून घेता आनी हें वायट ताचें जुआंव बावतिस्त तोंडार मारता. भियेनासतना सुबेमाजार ताचेर उलोवप म्हणल्यार खेरीत भाशेन हेरोदाचेर उलोवप म्हणल्यार आयच्या काळार जे भाशेन जाता. आयज आमचो सरकार आसा आनी आमी आसा, एक परजे मदलो सादो मनीस हे आमचे सरकारी मनीस आसात ताचेर आड उलयता. आड म्हणल्यार ते जे कितें वायट करता तें ताका सांगून दिता तोंडार. हे भाशेन आमचे मदें जायते जाण आसात. फादर स्टॅन स्वामी जरी तर आमी उगडास करीत जाल्यार सरकाराचेर आड, सरकारान जें वायट केलां तें कोणाची बायल वयल्या म्हण न्हू, पूण जे दलीत लोक आसात, सादे लोक आसात,
तांचेर जी ओनीत जाता ते ओनितीचेर आड उलयतालो आनी ह्या लोकांक वयर काडपाक वावुरतालो. कितें केलें? धरलो, भितर घातलो आनी तेच बणकोणीन ताका मारूनय उडयलो. जुआंव बावतिस्ताक धरलो, बणकोणीन भितर घालो आनी बणकोणीन भितर आसतना पासून आमकां पवित्र पुस्तक सांगता हेरोद ताका कुशे मनान कान दितालो, ताचें आयकून फाटीं फुडें सरतालो. जाल्यार दुसरो भाग ताची पुतीन फिलिपाची, ताच्या भावाची बायल जी आपली करून घेतलेली दिसता ती कुशे मनान ताचे बरोबर आसा. आनी ती कुशे मनान आसतनाय जें ती ताचे बरोबर आसा तें चुकीचें देखून तिका आडकोड, तिका राग. जुआंव बावतिस्त जो परतून परतून हो आवाज बणकोणीन आसतना पासून उलयता ताका बंद करपाक जाय, जाल्यार ताचेर राग काडूंक हे वस्तरेन आपणाक जी पदवी आसली वो ज्या पदवेदार मनशा बरोबर आपण आसली ताचो फायदो घेतलो. दुसरे वाटेन बरी संदी जी ती रावताली ती आपले धुवे वरवीं घेतली. म्हणटच आपल्या भुरग्यांकूय वापरून एके भाशेन जो कोण स्वता पासत निती पासत उलयता आनी जें कितें तुवें वायट केल्लें आसा ताचेर उलयता, आपले धुवेक वापरून एके भाशेन ताचो जीव काडून घेतलो. कितें मागूं अशें म्हणून ह्या चेडवान आपले आवय लागीं विचारलेलें आनी तिचें विचारप सारकें आसलें. कित्याक राजान हो येदो व्हडलो ऑफर दिल्लो, तुका जाय तें माग, म्हजे राजवटकेचें अर्दें जाल्यार लेगून हांव तुका दितलो. कित्याक तुवें तुज्या गुणा वरवीं, तुज्या नाचपाच्या गुणा वरवीं आमकां सगल्यांक खुशाल केल्यात. राजाच्या जल्माच्या दिसाक जे सगळे सोयरे आयिल्ले, पावणे आयिल्ले, तांकां आनी आपणाक खुशाल केल्यात देखून हो येदो व्हडलो ऑफर. म्हणटच येदो व्हडलो ऑफर येता जाल्यार ही धूव जी आसा, हें तरणाटें चेडूं जें आसा, दुबाव घुसपागोंदळाक सांपडटलें. कित्याक अनएक्सपेक्टेड. आनी अनएक्सपेक्टेड असलो जरी तर ऑफर आयला, घुसपागोंदळाक सांपडला जाल्यार आवय सगल्यांहून बरी जिच्यान हो एडवायस आपणाक दिवपाक जाता ह्या चेडवाचें मानप सारकें. पूण हे आवयन हेंच आपणाच्या फायद्याक, आपणाचो राग काडपाक आनी सोत उलयता ताका बंद करपाक वापरलें. भाव भयणीनो, आयजूय घडटा काय, आयज आमच्या राजकी मळार असल्यो वस्तू घडनात काय. आमच्या गोंयांतूच जे इलिगल बार बांदलोलें वो जे शेक बांदलोलें ताचेर जेन्ना आवाज जालो, दाखयलें कोणें तरी सोत, तेन्ना आपलेय धुवेक मुखार काडून मिनिस्टर जी आसा तिणें व्हडलो आवाज केलो. आपणा लागीं जी पदवी आसा ती वापरली, वो जी जुट्टी आपणाक दिल्ली आसा ती वयर काडून व्हडलो हंगामा केलो. आयज तो आवाज घोडे बंद जाला वो खंय पावला आमकां खबर ना. पूण जूंय जूंय अनितीचेर आनी वायटाचेर आवाज वयर चडटा थंय तो बंद करपाक घोडे सगळे कडेन जीव काडून न्हय, थोडे पावटी जीव काडून, थोडे पावटी हो आवाज बरोसो सारको सायलंटली बंद करून, वो थोडे पावटी धमकी घालून, थोडे पावटी त्या मनशाक एके सुवाते वयल्ले काडून दुसरे कडेन पावोवन हें आयजूय घडटा. आनी असल्या वेळार स्वता पासत उलो मारपी, स्वता पासत आपलो आवाज वयर काडपी आजुनूय देवान धाडलेले आसा. तर भाव भयणीनो, आयज आमकां जण एकल्याक विचारुया, जेन्ना आमचे भोंवतणी वायट चलता आनी जे मानून घेवपाक आमच्यान जायना तेंय आयज आमचे राजकी मनीस, आमचे पॉलिटिशियन्स आसात ते करता, तेन्ना आमी कितें करता काय? जायते पावटी घडये आमी म्हणपाक शिकलेले आसा आमचे ह्युमन रायट्स आसात, तें तेचें पर्सनल जिवीत, तो आपणाक कितें करता तें आमच्यान कशे भाशेन विचारपाक जाता. आनी हे भाशेन म्हणून जे वायट करतात ताकाय आमी जायते पावटी सांगात दिता. जे कोण वायट करतात तांकां आमी सांगात दिता, तेन्ना एके भाशेन म्हणटा ओके, तूं कितें करता तें ओके आसा. तूं जरी तर दुसऱ्या देवाची पुजा करता तें ओके आसा. तूं जरी तर जमीन कन्वर्ट करता आनी थंयसर डिवेलपमेंटाच्या नांवान निसंटन करता तें ओके आसा. तूं जरी तर कमिशन घेता वा तूं पयशे दिवन मतां घेता तें तुजें पर्सनल. जाल्यार हेरोद जें जिवीत जियेतालो तेंय ताचें पर्सनल आसलें.
हेरोदियस जी फिलिपाची बायल आसली, ताच्या भावाची बायल आसली, ती ताचे बरोबर जी येताली कुशी मनान तिचें पर्सनल आसलें. पूण जुआंव बावतिस्ताक देवान हो आवाज वयर काडपाक धाडलो आनी त्याच आवाजा पासत ताचो जिवूय काडलो. देखून आयज आमी परब मनयता, ताका सांत बोग, ताका मार्तीर सांत म्हूण आमी मानता. तर भाव भयणीनो, आमकां जण एकल्याक कृपा मागुया, पवित्र आत्म्याचें बळ आमकां मागुया, समजून घेवपाक पयले सुवातेर कितें वायट आनी कितें सारकें, ताची आमी सारकी चवकशी करपाक. कित्याक सारकी चवकशी करिनासतना आमी कोणाचेरूच फॉर्मण मारपाक जायना, आनी चवकशी करिनासतना फॉर्मण मारप हेंय चुकीचें. तर आमी सारकी चवकशी केल्या उपरांत जें कितें वायट आसा, जें कितें चुकीचें आसा, ताचेर आमचो ताळो भियेनासतना काळजीदारपणान उबारूंक आमकांय जण एकल्याक ही कृपा आनी बळ दी म्हूण आमी मागुया. आनी आवय आमकां शिकयता, आयज तावन आमी ही आमची तयारी सुरू करता आमच्या आंकवार मरेच्या जल्माच्या दिसाचे परबेची. आयज माडयेचेर आमी आशिर्वाद घातला, जाल्यार खेरीत भाशेन तिचेशी येवन आमी आमचे प्रश्न मुखार मांडूं. आमकां जरी तर कसलोय एडवायस कितें करपाचें, कितें मागपाचें, जाल्यार तिच्या पांयाशी येवन आमी तिचे लागीं विचारूं. कित्याक ती आमकां चुकीचें केन्नाच शिकोवची ना, आपणाच्या आदावाचें आमकां ती केन्नाच शिकोवची ना, पूण जें कितें देवाचे खुशे प्रमाणे आसा तेंच शिकयतली. कित्याक तिणें म्हणलां, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. तर हीच कृपा आमकां दी म्हूण हे भेटेन आमी आमचें अर्पण करुया. गायन घेऊया C25 पेज नंबर 39. C25. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आमचे पवित्र शुभेच्छा गावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, अरण्यांत आपलो ताळो उबारून तुजो नीट मारूग जुआवान लोकांक शिकयलो आनी विराधिरान आपलो जीव दिवन तोच मारूग रोगतान खुणायलो. आनी तुका भेटूंक आमी आयल्या त्या तुज्या पुताच्या रोगता बरोबर जुआवांचें रोगत तुज्या दोळ्या मुखार दवरून तुज्या नीट मार्गान आमी सदांच चलूंक आमकां बळ दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपल्या मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच स्नान दाता जुआवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयिल्ल्या सर्व मनशां परस वर्तमान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडवणदाराक जल्मचे आदींच ओळखून आपल्या आवयच्या कुसव्यांत आनंदान तो उडलो. संवसाराचें पाप काडटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्यां मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भुंयेंतलें सर्गीच्या जिविताची जोर जावंक पावलें.
शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वाशी आनी मोर घालून आपल्या रोगताची मरणांत लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी देखून स्वर्गीच्या दुतां भक्तां सांगाती पृथ्वीर तुका वाकाणटा निरंतरी तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरला वैभवान उंचरगी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचें नांव येता ताका सोय उंचरगी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्च नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट परगोटुया जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यात त्या सगल्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जाल्ल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तुज्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्मदतां बागेवन जुजे वाज आनी बागेवन फ्रांसीस शावियर सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन निती पासत स्वता पासत आपलो ताळो उबारलेलो त्या जुआंव बावतिस्ताक राजान बणकणीन घातलो आयज पासून निती पासत स्वता पासत झुजतात तांकां जायत्या जाणांक बणकणीन घालून दवरलेले आसात कितें भाशेन असल्या पासत आयज आमी मागुया तांकां बेगीनूच सुटका फावो जावंक आनी तांचो ताळो परजेक तशेंच राज करतल्यांक आयकूंक येवंक आमी मागुया आनी बाराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां यो तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार
सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशेन नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतायन राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू, मोगाळा तूं जेजू, भोव पवित्र संस्कार तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटच शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन.
जुआवान जाप दिवन म्हणलें, तो वाडत वाडत वचूंक जाय, पूण हांव जाल्यार ओदीक ओदीक ल्हान जावंक जाय. प्रार्थुया. बो मोगाळ बापा, बागेवन जुआव सर्गीच्या जिविताक जल्मलो तो दीस समरंभून ताणें दाखोवन दिल्ल्या आमच्या सोडवंडाराक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. ह्या सोडवंडाराक भावार्थान दिसान दीस ओदीक ओळखूंक, ताच्या जिवान दिसान दीस ओदीक जिवंक आनी मरोपर्यंत ताका साक्षी दिवंक आमकां फावो कर. ह्या मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आयची मांडावळ केल्ल्या आमच्या इगोर्जेच्या सगल्या वावराड्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तांकां तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. फाल्यांतावन आमची नोवेनां सुरू जातात. तेर्स 5:30 वाजता, त्या उपरांत मीस, शर्माव आनी फुलांचें पुरसांव. जण एकल्याक जी जबाबदारी दिल्ली आसा ती सगळीं बरे भाशेन पाडुया. भुरग्यांक सगल्यांक जाता ते भाशेन आवय बापायनी ह्या सांजेच्या नोवेनाच्या मिसाक हाडची. सकाळीं 7 वाजता सदांचें मीस आसतलें. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार गायन घेवया. T48, पेज नंबर 224. T48. संसाराची